नमस्कार आनी येवकार. गोंय जें आयज आसा तें इतिहासान भितर वेगवेगळ्या बऱ्या वायट घडणुकांनी घडिल्लें आसा आनी ताचे खातीर आमी ही घडणुकांच्या आनी इतिहासाचो विसर जावंक फावना. म्हणून आमी एक नवो सेगमेंट सुरू करता, टुडे इन गोवन हिस्ट्री. हातूंत भितर आमी गोंयान वेगवेगळ्यो ज्यो मोठ्यो मोठ्यो घटना घडिल्ल्यो आसा ते घटना आमी परत तुमचे मुखार हाडटले आनी ताजे बद्दल तुमकां म्हायती दितले. आयज 1 ऑक्टोबर 2024 आनी अशीच 1 ऑक्टोबर 2002 म्हणजे एक्झॅक्टली 22 वर्सां पयलीं अशी एक गोंयान मोठी दुर्घटना घडिल्ली आनी ती दुर्घटना म्हणजे दाबोळी एअरपोर्टाचेर एक IL-38 म्हणून एअरक्राफ्ट आसा. ताजें स्क्वॉड्रन तांचो मेन बेज INS हंसा आशिल्ली आनी ताका तें स्क्वॉड्रन कमिशन करून 25 वर्सां जाल्लीं आनी ताजें सिल्वर जुबली सेलेब्रेशन चालू आशिल्लें आनी ह्या सिल्वर जुबली सेलेब्रेशना खातीर तांच्यांनी वेगवेगळ्यो कवायती दवरिल्ल्यो आनी विमानां कशीं फॉर्मेशन करून वतालीं. अशेंच एका फॉर्मेशन टायमाचेर 2 अशीं एअरक्राफ्टां IL-38 एअरक्राफ्टां लागीं आयलीं आनी इतलीं लागीं आयलीं की तांची विंग्स म्हणजे तांची पाखां एकामेकाक घश्टलीं आनी तांचो कंट्रोल गेलो आनी एक मोठी दुर्घटना घडली. एक फ्लायट स्ट्रेट अवे गेलें आनीक नेवल म्युजियम आसा थंय वचून पडलें. जाल्यार दुसरी फ्लायट आसा तें MES कॉलेज आसा. त्या MES कॉलेजीच्याच लागीं एक अंडर कन्स्ट्रक्शन बंगलो आशिल्लो, त्या बंगलाचेर वचून पडलें. दोनी फ्लायटां भितर स नेवल क्रू आशिल्ले. ताचे भितर पायलट आशिल्ले आनी बाकीचे ऑफिसर आशिल्ले. सो हे दोनी भितर 12 नेवल क्रू आशिल्ले ते आगताक सोंपले. येदो मोठो उजो पेटलो की ते हातूंत भितर ते कंप्लिटली लासून गेले. इवन तांची खंय बॉडी सुद्दां वळखुपाक मेळनाशिल्ली इतलो उजो पेटोवन ते आशिल्ले. त्या शिवाय ते ज्या बंगल्याचेर ते पडलें विमान MES कॉलेजी कडेन लागीं त्या बंगल्या भितर काम चालू आशिल्लें आनी तांचे कितलेशेच कामगार आशिल्ले. तातूंतले 3 कामगार आगताक सोंपले. त्या शिवाय आनीकूय 10-12 कामगार जखमी जाले, गंभीर जखमी जाले. एक्चुली ताका कितलेशेच बर्न इंजरीज आशिल्ल्यो खंय. सो अशे तरेची ही मोठी दुर्घटना नेवल इतिहासांतली एक पिसफूल टायमा वयली सगळ्यांत वन ऑफ द बिगेस्ट ट्रेजेडी अशें म्हणटात ताका. सो अशे तरेची ही घटना दाबोळी विमानतळाचेर घडली. थोडे वेळा खातीर एअरपोर्ट सुद्दां बंद आशिल्लो आनी मागीर ताची एन्क्वायरी जाली. सो अशेच तरेच्यो वेगवेगळ्यो घडणुको हाज्यो इतिहासा भितर गोंयच्या इतिहासा भितर घडिल्ल्यो आमी तुमचे म्हऱ्यान हाडत रावतले ह्या टुडे इन गोवन हिस्ट्री ह्या सेगमेंटा भितर. पळयत रावात डिजिटल गोवा.